The Morchim Panchayat has launched its annual initiative to provide tractor-assisted plowing services to local farmers, aimed at supporting agricultural activities ahead of the farming season. The program was inaugurated at the Morchim Agriculture Fields in the presence of Sarpanch Vilas Morje, former Deputy Sarpanch Amit Shedgaonkar, and farmers from the village. Officials said the initiative is implemented every year to aid field preparation and boost agricultural productivity in the region. मागणी करता कितें आमचे खत हें आहा तें आमकां वचोन पेडण्या नाल्यार माद्रे वचोन हाडचें पडटा. त्या खातीर ती सोसायटी आहा तेंनी तो अंडर तेंच्यांनी हांगा एकदां एक गाडी हाडपाची आनी आमकां सगळ्या पंचायतीन सांगूंक जाय कितें आयज आपा गाडी येतली खताची तेन्ना सगळ्या शेतकारांनी तें हें व्हरपाचें खत कित्याक आमकां डेली नाल्यार म्हापसा वचून हाडचें पडटा परत पेडणे माद्रे वचचें पडटा आमकां खूब त्या हेजी साऱ्याची त्रास जाता लोकांक खूब लोकांक शेतकऱ्यांक त्रास जाता. हीच मागणी म्हाजी आहा की ह्या फावटी तरी कशें करून एक स्टोर हें ना आमच्या कडेन रूम जाल्यार गाडी हाडून एका दिसाक उबी करपाची आनी गाडयेसूनच सप्लाय करपाची आमच्या शेतकारां भाव. कित्याक कारण म्हणजे आता कोण जो तो बैल बाळगपाक सोदिना न्हू कित्याक बैल बाळगूंक तेच्या फाटल्यान मनीस लागता परत तांकां ते खूब त्रास जातात म्हणून ते कोण गावात मेळना न्ही ताका लागून आमी ते जोत कमी केले. ताका लागून शेताचे मातशें बैलांनी नांगरा बी सारखे आसले म्हणल्यार आतां कितें जालें आतां ते बैल कोण आयकनात कोणाचे जोत बगिनात कोण पाडे ताका लागून मनीस मेळनात म्हणून ते आतां ते कमी केले म्हणून आतां हे ट्रॅक्टर आमकां सरपंचान दिले म्हणटकूच तेच्या हेचेर आमी हें करता. आज संदीप शेटगांवकर मोठो शेतकरी आमचो मोरजेचो ताका सरपंच आमचो अमित शेतकरी हे भरपूर सहकार्य आता 10-15 वर्सां दितात. त्याच प्रमाणे आज तेणी हे तिसरे मिशीन परतपाचें एक मॉडेल नवीन अशें मोरजेकारांक हाडलेलें आसा. तांकां आमी सगळ्यांनी शेतकरी आहा तितले बरे भाशेन तेचे हे बिजनेस बरें चलचे आनी सगळे पंचायत आमकां हेल्प करता सहकार्य करता आमच्या मोरजीच्या गांवांक त्यांना पंचायतीक हांव सगळे धन्यवाद म्हणटा. आणि आज हे उद्घाटन सरपंचाच्या हस्ते जाल्लें आसा आणि हे सगळे आमचे शेतकरी एग्रीकल्चर आयिल्ले आसा आणि आज त्यान आमी सुरू केल्लें आसा हे नांगरपाचें मशीन म्हणून अशेंच सहकार्य अशेंच तेणे हेच्या फुडें बरी बरी मिशनां हाडपाची संदीप शेटगांवकर यांनी त्यांच्या आमी सगळ्याच्या वतीन हांव धन्यवाद. बरी गोष्ट की तो आपूण एक यंग फार्मर जो आपूण खंय तरी फुडें सरला की बिजनस करपाक आनी मोरजे खातीर सर्व करपाक की तेचे खरीच तोखणाय करता. त्याच भाशेन हे सगळे शेतकरी भाव ते सदीत गांवा फाटल्यान शेती करपाक शेती जर आमी जपून दवरली आमची जाल्यार तुमी खंय तरी शीत हें आमकां जेवपाक मेळटलें कित्याक सगळ्यात कडेन कॉन्क्रीट जाता आनी मोरजे ही ट्युरिस्ट डेस्टिनेशन आसल्या कारणान खुबशे डेव्हलपमेंट जाता. पूण शेतकऱ्यांचे खरेंच कौतुक करता की तेंच्यांनी आपली शेतां जपून दवरल्या आनी ते आतां कितलींच वर्सां जालीं पिढ्यान करता. सो तुमचे कडेन मागता जर तुमकां कसली मदत पंचायती वतीन जायी